आमी आसा आगशी फ्लायओवराच्या पोंदार. हो फ्लायओवर आमकां फ्लायओवर हो आमचो मारगांव वयता त्या रोडाक आसा. आतां हे दाखोवपाचें कारण कित्याक हे गाडयेक लागून पळय ह्या गाडयेची सिट्युएशन, कंडिशन पळय ह्या गाडयेचें. एक्सिडंट जाला पळय फाटल्या 3-4 दीस पयलीं. गाडयेक पळयत जाल्यार जीव जावं जीव नाका तसलें जाता. ते कंडिशन पळय ह्या गाडयेचें. कांय लोक सांगता हिंगा ही गाडी कोणाची आसा ती एक पॉलिटिशनाच्या रिलेटेडाची गाडी आसा आनी फाटल्या 3-4 दीस पयले ह्या गाडयेचो एक्सिडंट जाला. पूण जे भाशेन गाडयेचो एक्सिडंट जाला त्या भाशेन कोण उरतलो उरचो ना तेंय कांय सांगूंक जायना. पूण देवाचे कृपेन पळय ताका कांय जावंक ना. लकिली तो सेफ जाला. पूण गाडी पळयत जाल्यार लोकांनी पळोवचें गाडी कशी चलोवपाक जाय, सांबाळ चलोवची. कित्याक असले एक्सिडंट जायत जाल्यार त्या गाडयेन डेफिनेटली कसली इंजरी जायत ती सांगूंक जायना. पूण डेफिनेट हितूंतल्यान एक मिलाक अशी म्हणूंक जाता की लोक सांगता त्या प्रमाणे हितूंतल्यान भितर मनीस गाडी चलयतालो तो वाचला. पळया कंडिशन ह्या गाडयेचें. तें कांयच उरोंक ना.